पायपलायनीचे सगळे काम पुराय जातकच सावरधाट उदकाचो प्रश्न बेगीनूच सुटावो जातलो अशें दिवचलचो आमदार सांगता। ह्या वाठारांतल्या लोकांक 4 म्हयन्यां परस चड काळ उदका बगर त्रास सोंसचे पडला। आता 60 कोटी मोडून उदकाचो प्रश्न फुडल्या 25 ते 30 वर्सां खातीर सुटावो जातलो खंय अशें आश्वासन आमदारान दिले खरे, पूण वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान ही आश्वासनां काय लोकांक खऱ्यांनीच सुशेग मेळटलो वेळच सांगतलो। पयलीं हांव गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांचे हांव मनापासून धन्यवाद म्हणटा। तुमी जर पळयशात हो जो रस्तो जेन्ना हांव जस्ट आमदार जावन येयलो तेन्ना खूब बारीक आशिल्लो आनी त्यामुळे हांगा आमच्या कडेन फुडेंच IDC आसल्यामुळे हो वायडनींग करपाचो एक प्रस्ताव आसलो। दुसरो पळयशी जाल्यार ह्या स्पेशली सकयल वाटेक रिटेनिंग वॉल बीन आसले ते काम केल्लें आनी आमी जाल्याकच हो हॉट मिक्सिंग केल्लो। आतां सगळ्यांत जो आतांच आमचो झेडपी म्हणटालो कसो उदकाचो इशू आसा, उदकाचो इशू आमच्या मतदारसंघात खास करून पुनर्वसनान, लाडफ्या आनी सावरधाटी हो इशू आसा। पण तुमकां एक एश्युअर करता, 27चे इलेक्शन जावच्या पयलीं तुमी सबंद मतदारसंघात पळयल्यार आमी पायपलायन सद्या घालता आनी ह्या कामाचेर 1 आनी 2 कोटींनी सरकार तब्बल 60 कोटी मोडटा। आनी हे काम कशें तर आमी रॉ वॉटर जे प्लांट आसा हांगा बांदला हातून आमच्या आमठाण्यात ते उदक 20 ml 10 ml उदक आमी जे आसा हे खावपाक आसा। एक टाकी आसतली दुमाशा, एक साळान, एक आमच्या हातून पुनर्वसनान आनी एक उस्पा आनी ही सबंद पायपलायन जाता। काम ऑलमोस्ट 70% सोंपलेलें आसा आनी हे काम जातूक सुनी आमचो जो 24/7 उदकाचो इशू आसा हो परमनंटली फुडल्या 25 ते 30 वर्साचो प्लॅनिंग करून सॉल्व जातलो। ह्या वाठारान ह्या लोकांक आमी एक जी पायपलायन गेला रॉ वॉटराची, ते पायपलायनाचो आमी वाल्व दवरलेलो आसा। ही पायपलायन जेन्ना 3 वर्सां पयलीं घालतना आमी स्वता उबरून दिलो वाल्व सगळ्या ह्या वाठारांक खबर आसा आनी ते फ्री उदक आमी हांच्या गायीक हाच्या खातीर दिता। खुबशे फावटी कितें जाता हे उदक सकयले आसता, केन्ना केन्ना हांगा बोरवेले आसा तेतूंतय गुणे घालून कोण तरी हें करतात आनी केन्ना केन्ना ही खंयची पायपलायनय फुट्टा आसता, केन्ना केन्ना पायपलायन फुटलेली मेळना। सो कितेंय इशू आसता हे पळय, हांव जरी कितकी आमी पायपलायनी घातले 60 कोटी मोडून मदीं मदीं पायपलायन कोण वाल फोडटलो, कोण गाडी वतली आनी कितें जातलें, हे सगळे इशू जायत रावतले। सो ते नजरेक हाडपाचे आनी ते सॉर्ट आउट करून घेवचे। रस्तो आमी आतां करता, पूण इतलो वेळ सावरधाटान रावपी लोकांचे हाल संबंधितांक दिश्टी पडले ना वय। दिवचल सावरधाट वाठारांत लोकांक पिवपाच्या उदकाक लागून लेगीत हाल जाल्ले। शिरगांवच्या जात्रेक अनवाळे रावपी धोणांकय टँकर हाडून उदकाची सोय करची पडली। थळाव्यांनी दिवचल PWD उदका खात्यान मोर्चाय काडिल्लो। कोट्यांनी पयशे मोडून उदकाचो प्रश्न सुटावो जावपाचें उतर आमदारान दिला खरें, पूण लोकांक सुशेग काय पोकी आश्वासनां हे मात वेळ येतकच कळटले। सावरधाटीतले सगळे धोंडगण आमचे PWD ड्रिंकींग वॉटरचो साहेब आसा ताका मेळपाक येयल्ले। गेले 8-10 दीस सावरधाटीन उदीक ना, कांय घरांक येता कांय घरांक उदक येयना आनी जर पयशे जाल्यार आमचे 100 ते 110 धोंड आसा आनी तांकां एक टँकर धाडटा आनी ती एक टँकरीन 100 ते 110 धोंडांक न्हावपाक आनी जेवण करपाक उदक पावना। सो तेज्या कारणान हे आमचे सगळे धोंडगण हांगा साहेबाक विचारपाक येयल्ले, पूण आमकां ऑफिसान कोणूच मेळ्ळो ना। येई म्हणटा तो आगार तो आपूण खंय तरी भायर आसा, पाळी खंय तरी आसा, दुसरो TA आसा तो ना ऑफिसान। तर आमकां ऑफिसान हांगा साहेब कोण मेळूंक ना आनी आमी फाटल्या फावटी जानेवारीचे 1 तारखेक हांगा येयल्ले आनी निवेदन दिल्लें की आमकां सावरधाटीन जवळ जवळ 300-350 पॉप्युलेशन आसा आनी थंय 70 ते 80 घरां आसा आनी आमचो मुख्य धंदो आमच्या लोकांचो जो आसा तो गोरवां पोसपाचो। आमकां गोरवांकूय उदक जाय पडटा आनी पिवपाकूय उदक जाय पडटा, थंय आनी उदकाचो सोर्स काय ना। तर आमी रिक्वेस्ट केल्ली, एक रिक्वेस्ट लेटर दिल्लें की आमचो उसप जंक्शनाच्यान सावरधाटीन एक सेपरेट लायन प्रपोज केल्ली, जेणे करून आमठाण्याच्यान जी लायन येयला ती सावरधाटीन एक सायडीन कंप्लीट क्लियर जातले आनी जी उसपाच्यान लायन येयला ती दुसरी सायड क्लियर जातली आनी उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो। तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की आमी विचार करता, ट्राय करता म्हणून। तेच्या उपरांत आमी जानेवारीचे 4 तारखेक मुख्यमंत्र्याकूय एक निवेदन दिलें आनी मुख्यमंत्र्याचो रिमार्क घेवन आमी चीफ इंजिनियराक सबमीट केले। तेजेर अजून कांयच एक्शन जावंक ना। आमचें सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी लोकप्रतिनिधी सांगता आमचे की आमी लायट, उदक आनी रस्तो म्हाका नासतना दिता। तुमी म्हाका नासतना दिता ती बरी गजाल, पूण आमी मागोनूय तुमकां जर तुमी जर आमकां दिना असो धनगर समाजाचेरूच अन्याय कित्याक, हो म्हाजो प्रश्न आसा सरकाराक।
वचत थंय धनगर समाजाचेर अन्याय आसा. आयज पळस काटा म्हण थंय अन्याय, आयज फोंडा कवळे म्हणटा थंय लोकांक आमच्या रस्तो ना, आयज सावरधाटीन आमच्या उदक ना, असो अनेक जाग्याचेर धनगर समाजाचेर अन्याय. ह्या धनगर समाजान सरकाराचें केला तरी कितें असो म्हाजो प्रश्न आसा. हांव सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक, PWD मिनिस्टराक हात जोडून विनंती करता की आमचो जो गेली कित्येक वर्सांचो उदकाचो जो प्रश्न आसा तो सॉल्व करा आनी आमकां ह्या सगळ्या हितूनसून मुक्त करा, इतलीच आमची मागणी. तुमकां कितें प्रॉब्लम टँकरूच टायमार ना. आनी आतां तुमी धोंड रावला तर कितें त्रास जाता? रोडान टँकर येता, लोकांक उदक ना न्हू, घरा कडेन कितें करतले? कितकी घरां आहा थंय? हा, जवळ जवळ 80-90 घरां. सगळ्यांक कोणाकूच उदक ना. येयले 2 वरां आतां सकाळी सोडले तेणी, 500 मुतले आनी गेले. तुमकां काय उदकूच पडाकूच ना. पायपलायन घातलेली आसा पयलींची आहा दिता. आनी नवी काय घालूंक ना. की उदकाची आम्ही सोय करतले आनी मदींच खंय तरी 8 दीस मागीर सॉल्व जालें कितें जालें खबर ना, पूण परत आतां लास्ट 5-8 दीस जाले उदीक कंटिन्युअसली जोणांक तर आमकां ना. टँकर धाडटा, एकूच टँकर धाडटा, ते सांजचे दनपार 12 बी धाडटा. आनी तेच्या उपरांत आख्या गांवांत अर्दी 20-25 घरां आहा पळय तांकां लास्ट बुधवार टँकर धाडलेले. आनी आयज सोमार आतां इतले 4-5 दीस जावन गेले कंटिन्युअस उदीक ना. आनी ते लोक कशे जगप तें म्हाका खबर ना. ह्या जगान कशें आहा उदीक, लायट आनी हे इम्पॉर्टंट आहा आनी तेच आमकां अजून मेळना. आनी आमी झगडटा कित्याक लोक खंय पावले आनी आमी अजून उदकाकूच झगडटा. कितलींशीं वर्सां जालीं उदकाक लागून झगडत आहा. आमच्या लोकांची गोरवां आहा, बोकडां, आनी हे लोकांनी जगप कशें हें म्हाका तर कळना. आनी ह्या सगळ्या ऑथॉरिटीन कळपाक जाय की आमी कितें करता. आनी तेकोन 500 मिटराचेर आमकां डॅम आहा. डॅम उदीक आमकां खंयच्याच हितून उदीक मेळना. पिवपाचें खंयचें उदीक, आमी जे बोरींग आहा ते बोरींग ते कलम येयले त्या उदकाचें आमी आयज रांदलां सकाळीं आनी डेली आमी तेच करता. ते बोरिंगाचें उदीक पिवप की ना तेजें टेस्ट करून पळोवपाक जाय पिवपाक. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सारिका नागवेकर.